जे मुखार पत्रकार हांव येवकार दिता आनी आमी खोतीगांव जागृत समिती संघटना ज्या पिंपळामार जे घर बांदपाक गेले फॉरेस्टान तेजे केस आमी काम करताले. काल पयलींकूच न्यूज येयलो की हांगा जें आहा तें बांदकाम जें आहा तें सभापतीन बंद केल्लें तेजेर म्हणटा कांयच हरकत ना टोल नाका जालें जाल्यार. पूण आमी खोतीगांवचे जितले जे येयल्ले पळय हांगा तेका आमी निशेध करता. कारण तो जर टोल जर जालो आख्खी येडा कुसके बड्डे हे गांव भरपूर त्रास आसा म्हणून तो आमी नाका म्हणून सांगलेलो. पूण आयज जर पळोवंक गेल्यार कंटिन्यू काम चालू आसा. खोतीगांव पंचायत तेका कांय करना आनी आमदार जायना. आमदार तांकां फूल आतां सपोर्ट करपाक लागलेलो आसा. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार जर थिंगाय जर टोल जाता पिंपळा मळार जाल्यार म्हाका सांग बड्डे वचपा रोडार घालाय, आवळे वचपा घालाय, आमोण्यार घालाय, सगळ्या रोडांनी फॉरेस्टाचे गेट घालाय. लोकांक जावं ती त्रास. येडांनी कुसक्यांकूच लोकांक त्रास कित्याक? तेंच्यांनी पयर म्हणलें की पेपरार की कोण गोड काडटा म्हण थिंगा लाकूड इल्लिगल वयता म्हण. हांव जर थिंगा जर लाकूड इल्लिगल वयता म्हणटा जाल्यार तेजो बिजनेस 2 म्हयन्याचो. तो म्हाका पयल्यार चडांत चड लाकूड पासाचें व्हरता. जर तेजे 2 म्हयने बिजनेसा लागून आख्खे 2,000 लोकांक खोतीगांवच्यान त्रास काडपाचे. कारण हे अजिबात खोतीगांव पंचायत आनी आमदार अजिबात चिंतना. आनी थिंगा म्हणलेलें आसा तेंच्यांनी की फॉरेस्ट ऑफिसरान येता की थिंगसान लाकूड व्हरता कितें जाता. जर लाकूड जर व्हरपाचें दिसता तुमी डिपार्टमेंट कितें करूं आसा तुमी करा मरे इन्क्वायरी करा थिंगा वचून रेड मारा. थिंगा जर इल्लिगल लाकूड आसा जाल्यार तें कांयच करनासतना तुमी फकत टोल घालून लोकांक त्रास करपाचो निर्णय करता हांगा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार हांगा जर आतां फॉरेस्टाचें पळोवपाक गेलें जाल्यार केरी, नडकें, पणसुलेमळ, गुदपाल ह्या भागांनी रोड ना. त्या जाग्यार रोड करपाक फॉरेस्टा दिना. हे जर एक पिंपळामार जर घर बांदपाक जर फॉरेस्टाक टायम मेळटा जाल्यार हे रोड करपाक कित्याक टायम मेळना होय प्रश्न पडटा. कारण आतां गुदपाल सारक्या भागांत जर एक घर जर बारीकशें रिनोवेट कितें करतलो जाल्यार तांकां चिऱ्याक व्हरपाक मेळना. आनी फाल्यां जर ही गेट जर जाली येडा कुसक्यां सेम परिस्थिती म्हणून आमी ताका आमी ओपोज करता खोतीगांवचे लोक. जांकां कोणाक जर कितें पॉलिटिक्स करपाचें आहा तेंच्यांनी करचें. पूण ह्या कामा खातीर पॉलिटिक्स करचें न्हू. कारण आख्खी खोतीगांवचो प्रश्न आसा. जर तेंच्यांनी जर कोणाचो जर दयाचो विरोधपणा तेंच्यांनी पर्सनली कितें पळोवन घेवचें. पूण तेंचे दोगां मदें खोतीगांवच्या लोकांक त्रास करचो न्हू म्हणून आमी ह्या पत्रकार परिशद घेतलेली आसा. 10 म्हयने गोड बंद न्ही. कारण 2 म्हयने ऊस मेळटा गोड काडपाक. आनी 2 म्हयने हो धंदो चलता आसतना तो जो आमी वाचला तो आमचे लाकडाचो अभ्यास लाकूड इलिगल वापरता आसता जावं कसा बरोबर. पण तरी केलं जाय म्हणजे तूं म्हणटा पासावयल्यान पासावयल्यान लाकूड व्हरता. आनी जरी तरी म्हणजे तरी इल्लिगल जर कितें करचो जालो जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्यान तेचेर इन्क्वायरी करपाक जाता. एक एकट्या लागून आख्खी खोतीगांवच्या लोकांक त्रास करपाक ना. आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार आवळीक एक 4 वर्सां फाटीं फॉरेस्टान टॉवर उबारपाक गेल्लो फॉरेस्टाचो. तो खोतीगांवचो उमेश सरपंच आसा तेणीच वचून बंद केलो. जाल्यार ताका तो बंद करपाची गरज नाशिल्ली. कारण तो आवळी लोकांक त्रास जाता म्हणून सोडलो ना. त्या आख्खी खोतीगांवच्या लोकांक त्रास म्हणून बंद केलो. पूण आयज खोतीगांवची सरपंच लोकांक सपोर्ट करना. पयर जेन्ना आमी मेमोरंडम दिवपाक गेले ती पंचायती ना आनी कांयच सांगना ती केलें जाल्यार. कोण गेल्या कितें केल्यार सगळें ते करता जाल्यार फाल्यां हांगा सेम करतले. पूण हे खोतीगांवच्याच लोकांक त्रास मागीर. लास्ट टायम 4 वर्सां फुडें हांवूय स्वता एक कार घेवन नडक्यां वयतालो. म्हाजी गाडी चॅक केली. म्हाका फाल्यां शिशोळ्या गेटीर वचून पास घेवन यो. मागीर जर आमकां सारकें जर तशें फाल्यां येडा जाल्यार सेम परिस्थिती जातली. म्हणटकीर तो आमकां चॅकपोस्टूच नाका म्हूण आमी कारण तो स्पिकर म्हणटा तो ताका जर जाय जाल्यार दुसरे कडेन शिफ्टींग करतो. आमोणे आसा मागीर एवढे आवळी रोडार घेवचो बाकी खंयच्या पंचायती कडेन घेवचो. मेन आख्खी खोतीगांवच्यान जावं ती त्रास पंचायती कडेन घालचो नाल्यार आमोणे रोडार घालचो तेवढे गांवडोंगरी घालचो. तुमकां अशें दिसता की तो रिवेंज घेवपा खातीर हें करता. तेची रिवेंज आख्खी लोकांचेर घेता असो जालो ना. एकट्याचो राग तो आतां सगळ्यांचेर काडटा. कारण तेजो बिजनेस तो 2 म्हयन्याचो. बिजनेस पयलीं चलता लोकल लोकांक काम दिला. थिंगचे टोटल जे आहा पळय लोकलूच लोक काम करता. भायले कोण ना सगळे थिंगचेच लोक काम करता. आज ते बांदपाक सुद्दां तेमच्यांनी ते कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्या कळ्ळें. आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर आतां काम करता फक्त ते उजाड घालता इतलेंच. वॉटरफॉला वचपा आतां होय पास काडपाचो आनी थंय मागीर थंय काडपाचो. आतां गोव्या सारक्या आवळे सारक्या लोक आसा तेंची भितर सगळे जे जमीन बीन बिजनेस शेत बी सगळें करता तांकां फाल्यां वचपाक त्रास. लोकांक आपले पर्सनली राग हो सगळ्या लोकांचेर काडटा आपल्या स्वार्था खातीर.
आम्ही आता सगळे गावडे काणकोण गावडे हे सगळे लोक एक जावन आम्ही आंदोलन करतले म्हणजे रस्तो अडयतले विरोध करतले मुखाले एक्शन कितें मुखाले एक्शन सगळे लोक एकठांय जावन आमी तें आंदोलन हे करतले नाका ती गेट ती करूंक जायना म्हणजे लोक जे सांगता ते जावपा जाय लोकांचे डिसिजन ह्या आनी तरी आसतना ते गेट तर घायली जाल्यार मागीर त्या गेटीचेर आक्षेप आसा ह्या लोकां बरोबर हांव रावतलो ठामपणे रावतलो. तांचे म्हणणें अशें आसा की आमी सगळे खोतीगांव गांवकऱ्याचे लोक आंदोलन करतले तूं तांचे बरोबर आसतलो काय कितें आसतलो हांव फुडें आसतलो कित्याक त्या गेटीचो प्रश्नच ना त्यांची गेट नाका ती थिंगा. तुम्ही म्हणटा गेट घातली जाल्यार आंदोलन जातलें गेट घातले जाल्यार फुडली स्टेप आमकां करचीच पडटली आंदोलन जातलें कारण की आता एडा जो आतां गेट घातली नडक्या वयताना थिंगा कॅमेरा भितर थिंगसान कोणा लाकूड घेतलें जाल्यार तुमकां तुमी कॅमेरा देतले आनी कितें केलें जाल्यार फाल्यां हांगा सेम परिस्थिती करतले घर बांदले जाल्यार जर कॅमेरा बसयले ना तूं अमकें लाकूड घेवन गेला म्हणून तुमचेर कंप्लेंट करता म्हणटाले लोकांय ब्लॅकमेल करपाक लागतले कितें लॉस जाला थिंगसान ते इल्लीगल कितें चलता म्हणटा पळय म्हाका सांग खोतीगांवसान केन्ना पळय लोड आनी इकल्या कोणी लोकांनी गेटी घातली आसतना हिंगा लोड येता आनी शिशाळा गेट आहा एवढे भाटपाली गेटीर 2 गेटी आसा त्या गेटी चेक केल्या कळना लाकूड 2 गेटी आसून तर आनी खंयच्यानी बिझनेस करता कोण लाकडाचो येवंकूच शकना लाकूड आनी खंयच्यान चोर वाट जायना गोडा भोट्याची भितर आहा तेच्या भायर गेट घालतात कारण थिंग तेकोनूच लोकांचें शेत आसा थिंग जर लोकांक बाउंड्री जर फिक्स जालेली जाल्यार तूं वायल्ड लायफ म्हणूंक शकताले ती बाउंड्री जर फिक्स ना जाल्यार वायल्ड लायफ प्रॉब्लेम कशें म्हणटले म्हणूंकूच शकना. हे पळय आमकां आयकोन तर परत फोर्सांतर करता जाय तर आमी फाल्यां मेल्या सुद्दां कोता येता आमगे जिवन आतां कशें भितर ते कोंडून दवरता आनी थिंगाच मेल्या कोता येता पूण आमी फाटीं सरचें ना गेट घालपाक दिवपाना म्हणटात ना कशें जावं दिवपाना आनी उपोस करता म्हळ्यार करतले पूण आमी वगीर रावचे ना पण आले लोकांक सगळ्यांचें बरें जावचें कितले आमी मागताले लोकां खातीर मरण सुद्दां पत्करतले आमी घरान घर वचून सगळ्या भायल्या आनी भितरल्या सगळ्या लोकांक सांगतले आनी हे तुमकां जाय काय नाका तें म्हण आमी तेचेर ओपोज करतले म्हणून सामकें. खोतीगांव पंचायत चित्रांत आमी पळयता एक स्ट्रक्चर चालू आसा आनी मुख्य म्हळ्यार स्ट्रक्चर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान बांदले गेले वयता. हांगच्या थळाव्या लोकांचो ह्या स्ट्रक्चरा विरोध आसा. ह्या संबंधाची निवेदनां तेणी खोतीगांव पंचायतींत डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदाराक दिल्ली आसात. तेणी ह्या खातीर खोतीगांव नागरीक समिती म्हणून एक स्थापन केल्ली आसा आनी ह्या समिती तर्फे आज तेणी एक पत्रकार परिशद घेतल्या. तेंचें अशें म्हणणें आसा की नडकी अशीच हांगा अशीच एक गेट आसा ह्या गेटीर तांकां सयऱ्यांगेर सुद्दां जर उदक वयतलें जाल्यार दुसरे कडल्यान तांकां पास हाडचो पडटा आयडी दाखोवची पडटा आनी तांचो त्रास जाता कारण तांकां लांकडां हाडपाक मेळना जी जळावू लांकडां आसात तांकां सुद्दां हाडपाक मेळना घरां लांकडां सुद्दां जाल्यार सो हांगा जर तर गेट घातली तर तशेंच तांकां सतावणूक जातली अशें तांचें म्हणणें आसा. तेणी हेचे फुडें असो कडक शब्दां इचार दिल्लो आसा हांगा जर तर गेट घालीत ह्या जाग्यार जाल्यार ते भायले भुरग्यांक घेवन सगळे खोतीगांवचे लोक एकठांय जावन रस्तो आडयतले